मडगावचे आमदार जे ऑपोजिशन लीडर आ दिगंबर बाब कामत आमच्या बरोबर आ। सर योकार तुमका नमस्कार। आखी कॉन्स्टिट्युएंसी सर भोवले तातूंतल्यान एक मुद्दो जो लोकांनी सगळ्यांनी रेज केलो तो म्हणजे पार्किंगचो मुद्दो, हाजेर सोल्युशन कितें सर? सी पार्किंगाचो मुद्दो हो मडगांव शहरांत सुरवाती पासून उपस्थित करता मुद्दो, हो आयतो नवो न्ही। आनी म्हणून जेन्ना हांव मुख्यमंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर हांवें गोल्डन ज्युबली सेलेब्रेशन्स जेन्ना गोंय राज्यान केल्लीं तांकां हांवें प्रत्येक ए क्लास म्युनिसिपालिटीक 3 कोटी, बी क्लासाक 2 कोटी, सी क्लासाक 1 कोटी अशे आमी तांकां ग्रांट्स दिल्ले। आनी तांकां सांगिल्लें की बरो प्रोजेक्ट घेयात सिटी खातीर, सामको एक अत्यंत बरो असो प्रोजेक्ट घेवपाचो। मडगांव म्युनिसिपालिटीन त्या वेळाचेर ते पयशे दवरून कांयच केलें ना, थोडो तेंप तशेंच दवरलें आनी मागीर ते पार्किंगाचे खातीर तांणी प्रोजेक्ट काडलो। जो आतां नुस्त्या मार्केट आशिल्लें ओल्ड, थंय जो पार्किंग प्रोजेक्ट तयार केला तो ह्या पयशांतल्यान तयार केल्लो आसा। आतां आमी पयर मागीर आमचें म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जातकीर जेन्ना आमचें पॅनल जिखून आयलें तेन्ना आमी ठरयलें की तो परत रिटेंडर करचो, कारण कोण आयलो तो घेना जालो टेंडर, पूण आतां तें पयरच परतें रिटेंडर केलां। म्हाका दिसता तो जर मल्टी स्टोरेड पार्किंगाचो प्रोजेक्ट तयार जालो जाल्यार खुबसो रिलीफ मडगांवकारांक मेळटलो। ओके, पूण हें जावपाचें आसा आतां फुडें, ऑलरेडी ऑलरेडी टेंडर ई टेंडरींग केल्लें आसा, सो फुडल्या 3-4 म्हयन्यान कामाक सुरवात जातली। हय, जर बरो जर कोणी कॉन्ट्रेक्टर आयलो जाल्यार रोखडेंच ताजें काम चालू करपाक मेळटलो। दुसरो म्हणटा तो मेजर सांसोडाचो इशू, तो तुमकांय खबर आसा, सगळे गोंयाक खबर आसा, आनी तो फातोडा तुमी खूब फावटी मिटींगेक बी जाल्ले आसा, ताका केन्ना चालीक लागतलें, थंयची गार्बेज केन्ना? संसदाचे प्रोजेक्ट एक्चुअली ऑलरेडी चालू आसा। संसदाचो प्रोजेक्ट एक्चुअली जेन्ना पळय घेतिल्लो आमी जेन्ना टेंडर काडिल्लें त्या वेळाचेर ताजो बरो पद्दतीन प्लॅन करून काडिल्लो, पूण त्या वेळाचेर तेन्नाचो आमचें सरकार गेलें, आमचें सरकार आसतना तें टेंडर काडून आमी वर्क ऑर्डर दिल्ली, आमचें सरकार वतकीर त्या प्रोजेक्टाचेर तेन्नाच्या सरकारान दुर्लक्ष केलें आनी तातूंतल्यान तांकां लँड फिलींग सायट करपाक 1 वर्स लागलें, आनी परमिशनां हाडायलीं आनी कितें हाडलें, तातूंतल्यान तो प्रोजेक्ट तांणी डिफंक्ट करून उडयलो। खूब तेंप जालो न्हू सर हो प्रोजेक्ट चालूच आसा, तुमी 5 फावटी जिखून आयले, हो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो ना? ना, प्रोजेक्ट सनसोडो हो आमचे वेळार जाल्लो मुद्दो न्ही, सनसोडो हो पुर्तुगीज काळा पासून थंय गार्बेज उडयताले, हो नवो मुद्दो न्ही, हो पयले पासून गार्बेज उडयताले। हांव जेन्ना अर्बन डॅवलॉपमेंट मिनिस्टर आशिल्लो 2000 2003 तेन्ना हांवें सगळें तेंचो लिप करून आमी पिडीएचो जागो भरून काडिल्लो। तुमकां खबर आसतलें हांव नकळो, आज जें पिडीएचें मार्केट आहा तें लो लायिंग एरिया आशिल्ली, तें सगळें व्हरून आमी तें थंय घालून वयर तांबडी माती घालून तो फिलींग करून काडिल्लो। ताचे फाटल्यान परत थंय गार्बेज तयार जाली, ताचे फाटल्यान आमी तो टेंडर केलो, हांव मुख्यमंत्री आसतना टेंडर जाल्लो तो गार्बेज ट्रीट करपा खातीर, ट्रिटमेंट प्लांट घालो आनी तातूंतल्यान तो गार्बेज ट्रीट करपाक लागलो। मागीर परत थंय नव्या सरकारान मागीर थंय आनी अडखळी हाडल्यो आनी कितें हाडलें, तातूंतल्यान तो प्रोजेक्ट तसोच उरलो। आतां फायनली सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान तो प्रोजेक्ट आपल्या हातांत घेतला, ऑलरेडी एक 25 TPTचो प्लांट आमी ऑलरेडी टेंडर केला, तेंय टेंडरींग केन्ना तरी ओपन जातलें, आनी सायड बाय सायड ते स्क्रिनींग करपाचें काम सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट करता। तांचे 3 हें आसा थंय कचरा, तातूंतल्यान ते आसा तो एग्जिस्टींग पळय तो डंप आसा तो कमी करपाचो तांचो प्रयत्न आसा। म्हाका दिसता आनी एक 6 म्हयन्यां भितर म्हणजे फुडल्या पावसाचे पयलीं थंय कितें तरी रिजल्ट बरो मेळटलो। दुसरी गजाल हांव म्हणजे कब्रस्तानाचो इशू, तो तुमकां खबर आसा, तें म्हणटा एवरी इलेक्शनाक आमकां कमिटमेंट मेळटा कब्रस्ताना खातीर जागो मेळटा, आतां ते कोर्टान सुद्दां गेल्ले आसात, पूण कित्या खातीर हें जायना? कोणाक कब्रस्तानाचो इशू म्हणटा पळय तांकां खरें म्हाका म्हायती अर्दकुटी आसा। हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना 30,000 जागो कब्रस्ताना खातीर एक्वायर केलो, संसदेच्या मुखार ज्या जाग्यार कॅथलिकाची सिमेट्री आसा ताज्या सायडीक 30,000 जागो एक्वायर करून म्युनिसिपालिटीक मार्फत एक्वायर केलो हांवें, आनी म्युनिसिपालिटीन जामा मशिदी कडेन MOU सायन केला 30 वर्सां तांकां दिवपाचो कब्रस्तान मेनटेन करपा खातीर। PWDन जें टेंडर काडलें 1.60 कोटी फूल तें डॅवलप करून दिवपाक, त्या वेळाचेर कोण तरी थोडे जाण भुरगे आयले आनी ताणें तो जागो हाडयलो, तेन्ना म्हजें सरकार नाशिल्लें, म्हजें जर सरकार आशिल्लें त्या वेळाचेर जाल्यार हांव थंय एक थोडे लोक घालून पुलीस घालून आमी दवरता आशिल्ले आनी काम कंप्लीट करपाक जाता आशिल्लें, कारण कोणाचो अधिकार ना, अल्टिमेटली सगळे जाण थंयच वचपाचे लिमाणे। हो आमी हांवें आख्यां कॅथलीक कम्युनिटीक एक बऱ्यांतली बरी सिमेट्री जावची म्हणून जागो एक्वायर करून दिल्लो सामको फास्ट। आज थंय एक अत्यंत गोंयांतली म्हाका अभिमान जाता, गोंयांतली अत्यंत बरी सिमेट्री
आज खं आसा जाल्यार आकेच्या परिसरांत ओवरब्रिजा कडेन आसा. तशेंच हें कब्रस्तान जावचें अशें म्हाका दिसता आतां तेय पोटान गेल्लें आसा. आनी तांचें म्हणणें आसा की आमकां तो जागो दिवचो, आमी तो 30 वर्सां जाली ते झगडटा. आमी ते ना 30 वर्सां झगडटा अशें तांचें म्हणणें आमचे कडेन आसा. कब्रस्तान तांचें पाजी फोणांत आसा. ते थोडे जाण येवन कितेंय उलयता ताका अर्थ ना. कब्रस्तान आमी आतां भुरगेपणांतल्यान मडगांवांत जल्म जाला. आमी कब्रस्तान तांचें पाजी फोणांत कितलीं वर्सां जालीं आहा. आनी तांचें डिमांड कितें की तोच कब्रस्तान मडगांवच्या लोकां खातीर ना, तें कब्रस्तान सगळे लोक सालसेतींतले सगळे लोक थंय येतात. आनी आतां गांवांनी बिवांनी कब्रस्तान करपाक लोकांचो विरोध आसता, कारण लोक म्हणटा कित्याक तुमचें पॉप्युलेशन ना हांगा कित्याक अशें जाता. आनी गांवांतले खंयचेय कुंकळे कोणी कितें जालो जाल्यार ते हांगा मडगांवांत हाडटा, पाजीफोंडाकच हाडटा. थंय जागो तांकां कमी पडटा, ही सत्य परिस्थिती. आमी थंय डॅवलॉपमेंट, हांव मुख्यमंत्री आसतना ताजोय डॅवलॉपमेंट केल्लो आमी, आनी थोडो जागो वाडयल्लो, रस्तो करून दिल्लो. आनी आतां तांचे ऑलरेडी कब्रस्तानाचो ऑर्डर दिल्ली आसा, एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा. आतां हायकोर्टान सांगलां तांकां म्हज्या कोतान, हायकोर्टान तें प्रकरण आसा. आनी म्हाका दिसता हायकोर्ट डायरेक्शन दितलें की तुमी चालू करा म्हणून कब्रस्तान. दुसरी एक रिंग रोड पयलीं आशिल्लो मडगांवांत, तो आतां रिंग रोड येवन थंय रेल्वे स्टेशनाचेर रेल्वेचे ट्रॅक आसा, थंय थोडीं घरां आसा. सो आतां थंय रिंग रोड जातलो, तेंची घरां वयतली काय तेंकां दुसरें जातलें? रिंग रोड जालो न्ही, तर कोणाक कोण कितें उलयता. रिंग रोड म्हणटा तो पॅरलल टू द रेल्वे ट्रॅक. विक्टर आपोलो आसा पळय, थंयच्यान डायरेक्ट रिंग रोड आतां सारको इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन वता. म्युनिसिपाल्टीच्या फाटल्यान जी थोडी घरां आनी रिंग रोड थंय येवन स्टॉप जाता, तो जावपाचो ना. तो जावपा कारण तांकां रिहॅबिलेट करपाक जाय. एक्झॅक्टली. सो ते रिहॅबिलेट करतलो जाल्यार कितलेशी आतांच्या कायद्या प्रमाणे कितलेश्यो बिल्डींगे बांदच्यो पडटल्यो. ते कारण ते सगळे म्युनिसिपाल्टीचे वर्कर्स गरीब, ते तांकां रस्त्यार उडोवन कोणूच तांकां रस्त्यार उडोवन करपाक शकना आनी सोदना. म्हाकाय दिसता तांकां रस्त्यार उडोवपाक जाय. तांचे खातीर जर रिहॅबिलेशन प्रोजेक्ट जाता जाल्यारच ते जातलो. पूण आतां विक्टर आपोलो कडल्यान सारको सगळे बाजारांतल्यान जो वता पळय, तो तुज्यान सारको हांगा हांगा पर्यंत पावता. खंयचे ते तुगेले रेल्वे गेटी कडेन सारको क्लियर रिंग रोड मेळटा. आनी मुखार जो पळय विक्टर आपोलो कडल्यान वता, तो सारको तुका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडल्यान वयर जंक्शनाक जॉयन जाता. थंय आतां सद्या तरी कांय करपाचें कांय ना किंवा रिहॅबिलेट करपाचो तेंचो प्लॅन? रिहॅबिलेट करता सरकार. आमच्या सरकारा जाल्यार आमी प्रयत्न करतले. सरकारान खर्च करपाक जाय न्ही. सरकार जागो जाग्याचेर जीं घरां आसा तांकां रस्त्यार काडून उडयतलो तूं. हांवें फायर स्टेशना कडेन पळय जे लोक रावले आतां, तांकां हांवें रिहॅबिलेट केल्ले. ते स्टेशन आयलो पळय आतां जो रिंग रोड जाला, थंय पयलीं घरां आशिल्लीं थोडीं, तीं आशिल्लीं 25-26. तुमचे सरकार येयल्यार तुमी तें करतले? 100% हांव तांकां रिहॅबिलेट करतलो आनी करतलो. दुसरी गजाल, मार्केटान आमी गेले, थंय मार्केटान लोकांकडे उलयले, तेंची एक मागणी आहा की हांगा एक फायर ब्रिगेड दवरची म्हणून. इतलें कंजेशन आसा की एक लागीं एक फायर ब्रिगेड आसा जाल्यार हांगा प्रॉब्लम कितें जाले जाल्यार पावपाक येत ना म्हणून. फायर ब्रिगेड दवरपाक थंय जागोच ना. पयलीं म्हणजे थंय फायर एक्स्टिंग्विशर्स बसयल्ले आहा, खूब कडेन बसयल्या, थोडे कडेन बसयल्ले बसोवपाचो प्रयत्नूय चालू करता. ते फायर ब्रिगेड तांचे कडेन टचें आसा, असोसिएशन तांकां सांगलें टाकी बांदपाक जागो दी म्हणल्यार ते टाकी बांदपाक कोण हॅल्प करना. मातशें एडजस्ट करचें पडटा, दुकान मातशें सायडी काडचें पडटा. कितें उदक जायना ताका, उदक तूं थंयच्यान हाडपाक शकना, उदक थंयच आसचें असो तांचो प्रयत्न. थंय दवरपाक मेळना, थंय हॅल्प कितें. ताणें वेपाऱ्यांनी सगळ्यांनी एक जावन हॅल्प करत, जागो दिलो जाल्यार जागो दिलो जाल्यार करपाक शकता. प्रत्येक जाण आपल्या दारां नाका म्हणटा, दुसऱ्याच्या दारां दवर म्हणटा, अशें कशें आसा, अशें जावपाक शकना. मोती दोंगर थंय जे आसा एरिया आसा, मातशें सांगलें वता की तो दोंगर तुमचो वोट बँक म्हणून. कितपत सत्या? तुमी वचा आनी पळया मरे. मोती दोंगराचे सगळे जाण वता. आतां म्हाका मोती दोंगर हो हांव आमदार जावच्या पयलीं, हांव आमदार जालां 1994. मोती दोंगराचेर घरां हीं 1970-72 आशिल्लीं, आतां न्ही तीं. तेंचे सगळे लोक घरां बांदताले, घरां बांदपाचें काम करताले, गवंडी काम करताले आनी वेगळीं कामां करताले, कश्ट करून पोट भरताले. आतां थोडे जाण आपल्या स्वार्था खातीर मागीर तांकां वापरून घेवपाचो प्रयत्न करता. हांव तांकां डॅवलॉपमेंट, हांवें ती स्कूल बिल्डींग मारल्या, हांवें तांकां वाऱ्यार उडोवना. ताणें म्हाका सपोर्ट केला, हांवें ती स्कूल बिल्डींग मारल्या, घरांनी लायट दिल्या, घरांक उदक दिलां तांकां. ते मनीस न्ही, ह्युमन बींग न्ही, ते जे आमचे वोटर आहा तांकां बेजीक एम्युनिटी दिवप म्हजे कर्तव्य अशें हांव मानतां. ते खंयच्या जातीचे धर्माचे खंयचेय आसूं. आनी तातूंतल्यान हांवें तांकां उदक दिलें, लायट दिली, तांकां म्हाका अजाप दिसता आनी आनंद जाता आनी अभिमानूय जाता की त्या शाळेंत शिकिल्लो एक भुरगो आज चौगले कॉलेजी प्रोफेसर आहा. ताणें त्या दिसा म्हाका सांगलें मिटींगेक उलयतान, आपल्याक अभिमान आसा की तुवें शाळा घाल्ली, आपूण तातूंतल्यान शिकून आपूण आज प्रोफेसर जाला म्हणून. दीस इज द अचीवमेंट. आज तांची भुरगीं शिकल्या, खंय खंय जे सिर्विसेल आयल्या, सगळे कडेन काम करतात, तांकां ब्लेम करून कितें फायदो आसा? दुसरी गजाल, मडगांवचो बस स्टँड जो सदांच दीस इज अ टॅम्पररी बस स्टँड आनी जो बस स्टँड जावपाचो आशिल्लो तो आयज मेरेन जालो ना. खूब पयलीं तेजो सरकारान तो आडावन दवरलो, सरकारान तेन्नाचो मुख्यमंत्र्यान तो आडावन दवरलो. हांव फावंडेशन स्टोन घाल्लें तें वर्सांनी पळय, फावंडेशन स्टोन घालो, तो प्लॅन केल्लो, कंपिटिशन केल्लें इंटरनॅशनल लेवलाचेर, ऑल इंडिया लेवलाचेर कंपिटिशन केलें, बरो डिझायन
सिलेक्ट केल्लो आमी तसोच उरलो म्हणजे खन्नायन असोसिएट्स आनी ताजे टायप आशिल्लो कोण भायर तांचे कडल्यान आमी तो प्लॅन घेवन तो प्लॅन लोकांक एक्झिबीट केल्लो फावंडेशन स्टोन घाल्लो मागीर आमचे सरकार वतगीर तो प्रोजेक्ट दवरलो शेल्व गेलो तांणी मोर दॅन 10 इयर्स तो होता जशें हॉस्पिटल हॉस्पिटल पळय हाडोन दवरलें 8 वर्सां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कोणाचो प्रोजेक्ट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मदत प्रोजेक्ट कलेक्ट्रेट कोणाची प्रोजेक्ट कलेक्टर सुद्धा आम्हीच विजन डोळे मुखार दोन 25 वर्सां खातीर मुखार आणि त्रास पडपा जायना म्हणून कलेक्ट्रेट केलं डिस्ट्रिक्ट सरकारान हाडून दवरला सरकारान पैसे घाल्या प्रोजेक्ट जाता न्ही तो पैसे नाका ताका तुम्ही फॉलोअप केले जर तुमकां रिझन म्हज्या असेंब्ली भितर कितलेशे क्वेश्चन आहा ताजे हांवें असेंब्लीक भाषण केलां कितले खेपे प्रत्येक खेपे आश्वासन तो मुख्यमंत्री म्हणटा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट पळयता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणटा सध्या आमचे कडेन पैसे ना अशे तरेतरेचे आन्सरां दिता ते आमचे सरकार येवपाची वाट पळयता अशें दिसता म्हाका जशें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी कलेक्टरेट आमी कंप्लीट करपाक शकले त्याच भशेन कदाचीत अशें आसतलें की तेंय वाट पळयता आमचे सरकार येवपाची खूब कडेन फुटपाथीर लोक आतां सामानां घेवन विकपाक बसता सगळी कडेन चडशी फुटपाथी थंय लोकल्स म्हणटा चलपाक सुद्दां मेळना मुन्सिपाल्टीचें लक्ष ना फुटपाथीचेर सगळें एन्क्रोचमेंट जायत चल्लें आसा ना तें मुन्सिपाल्टी टायम टू टायम काडटा कोणी एन्क्रोचमेंट आसलें आनी कोणें जर नजरेक हाडलें जाल्यार तें फुटपाथ केल्ले सुद्दां हांवेंच न्ही थंय फुटपाथ कोणें केल्लें मडगांवां फुटपाथाचो कन्सेप्टच नाशिल्लो सगळ्यांत पयलीं हांव चीफ मिनिस्टर जालें तेन्ना फुटपाथाचो कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस केलो लोहिया मैदाना कडेन फुटपाथ मारली वेगळेवेगळे रस्त्याचेर फुटपाथ मारली तातूंतल्यान खुबशे लोकांक बेनिफीट जाता आतां थोडे आसतात कोण येता आंब्याच्या सिजनाचेर आंबे घेवन बसता आनी कोणी बसता म्युन्सिपाल्टीचें काम तें म्हणजे रेगुलर कोण आसता तशें पूण केन्ना केन्ना सिजनाच्या वेळार बसता म्युन्सिपाल्टीचें काम न्ही तें काडपाचें आतां ऑलमोस्ट तुमी 25 ते 27 वर्सां मडगांवान आसा आमदार म्हणून आतां फुडें विजन कितें आसा हे सगळे प्रोजेक्ट जे उरलेले आसात ते प्रोजेक्ट फुडें येणाऱ्या 2022 एक सगळ्यांत बरो प्रोजेक्ट जो हांवें हातांत घेतला आनी जो सगळ्या कंप्लीट दक्षीण गोंयाक बऱ्याक पडटलो तो म्हणजे 6 लेन ओवर ब्रीज एट रावणफोंड आतां ते रावणफोंडाचेर जो ब्रीज आहा तो हालता तो केन्नाय कितें प्रॉब्लेम जावपाक शकता आनी तो प्रॉब्लेम जालो जाल्यार रेल्वेक मार बसतलो आनी केप्यां वचपी लोकांचे ट्रॅफिकाचेर परिणाम जाता सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडल्यान सगळ्यो गाडयो केप्यां रोडाचेर वता तो आमी 6 लेन घेता GSIDC मार्फत ऑलरेडी ताजें टेंडर जाल्लें आसा तो जर 6 लेन घेतलो आनी तातूंतल्यान आमी आनी एक ब्युटिफिकेशनाचो प्रोग्राम घेतला म्हणजे कोकण रेल्वेचो रोड पळय आसा एंट्री आनी एक्झीट आसा तो सगळो ब्युटिफाय करपाचो तोय प्रोजेक्ट GSIDC मार्फत घेतला आनी तातूंतल्यान रिंग रोडय ब्युटिफाय जातलो रिंग रोडाचेर पळय जें आज काम चलता तेंय ब्युटिफाय जातलें तातूंतल्यान एक ट्युरिस्ट जे पळय मडगांव येतात तांकां एक बरें इम्प्रेशन दिवचें म्हणजे आमची आमी ज्या शहरांत वतात हें शहर बाबा बरें आसा अशी एक तांकां हें दिवचें हातूंतल्यान तो प्रोजेक्ट आमी घेतात ताजोय आतां टेंडर कन्सल्टंट बी अपॉयंट करून ऑलरेडी प्लॅन तयार जाल्या बहुधा एक थोड्या दिसां भितर तेंय टेंडर जातलें प्रायोरिटीचेर तुमचें कितें काम आसतलें इलेक्ट जावन येवच्या फुडें फस्ट प्रायोरिटीचेर म्हजो प्रायोरिटी आसतलो 6 लेन ब्रीज करपाचो कारण तो केन्नाय कितें जावपाक शकता मागीर ब्युटिफिकेशन ऑफ हें आसा ताजोय काम चालू करतलें आनी कितें बारीक बारीक खुबशे सिवरेज कनेक्शनां थोडीं उरल्यां तीं कंप्लीट करपाचें तर मडगांवां सिवरेज कंप्लीट करपाचो प्रयत्न आसतलो आमचे जवळ जवळ आतां खुबशा वार्डांनी कनेक्शनां जालें हावस कनेक्शनां जाल्यां तीं आतां उरल्यां तीं कनेक्शनां फाटल्यान लागून लोकांच्या मातशें परत घेवपाचें अशें ते रिवर डिसरिडींग करपाचें काम चालू आसता पूण थंय चडशे हॉटेलांनी किंवां कोणें आपली सिवेज डायरेक्ट त्या रिवरान सोडिल्ली आसा पुर्तुगेजा वेळा वेल्यान तशें आसा तें पद्दत त्या खातीर ती रिवर कंप्लीट घाण जाल्ली आसा म्हणजे तुमी जर तें सिवरेज सिस्टीम जर फाल्यां कंप्लीट जाली जाल्यारच तें जातलें सिवरेज सिस्टीम म्हणून हांवें गव्हर्मेंटाक सजेशन दिलें की तुमी लोक घेतले म्हणून रावनाका तुमी प्रत्येक घर कनेक्ट करा सिवरेजा आतां 3,000 रुपया घेता ते फ्लॅटा फाटल्यान बंगल्या फाटल्यान 5,000 घेता 5,000 3,000 लोकां कडल्यान तुमी मागीर 5 वर्सां कलेक्ट करा न्ही उदकाच्या बिलांतल्यान तुमी इन्स्टॉलमेंटांनी कलेक्ट करा लोकांक आनी आज वचून फॉर्म भर हें भर ना तुमी प्रत्येक घर कनेक्ट करा अशें हांवें सजेशन विधानसभेचो सुद्दां मांडिल्लें सरकारान तें आयकून घेतलें ना आयकून घेतलें जाल्यार लोकांकूय बरें आनी सरकाराकूय बरें रेवेन्यू मेळटा आशिल्लो न्ही सगळीं घरां कनेक्ट करपाचें सरकार आतां सरकार कितें करता 3,000 भरून घेता 5,000 भरून घेता आनी मागीर कनेक्ट करता ताज्या वाट्याचें सगळें कनेक्ट करपाचें आनी मागीर कलेक्ट करपाचे पयशे इन्स्टॉलमेंटांनी सो आतां फुडें 2022 काँग्रेस सरकार जर आयलें जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी चालीक लायतले स्पिडीन आमी कमिटमेंट दिल्लो आहा लोकांक आमी आमचो मॅनिफेस्टो येतलो मॅनिफेस्टो घालतले आमी की हीं जीं जीं कामां आसात तीं प्रायोरिटीचेर करतले प्रश्नच ना एज अ ऑपोजिशन लिडर म्हणून अलायन्साचेर खंय पावल्या अलायन्साचें डिसिजन आमचे नॅशनल लेवलाचेर घेतात तांचे आसता उलोवप चालू आसता
तांच्या लेवलाचेर जाता. वयर मिटींग जाली तुम्ही सगळ्यांनी एकीकडे येऊन हात बी दुखल्लो, सो इट इज कन्फर्म दॅट गोवा फॉरवर्डचे अलायन्स झाले म्हणून. गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस बरोबर असतले हे कन्फर्म सांगा. हय हय सामके दुबावत ना. मडगांवकरांच्या वोटरां खातीर तुमकां कितें सांग सर? सी म्हजो प्रयत्न आसा की मडगांव हें एक मॉडेल शहर जावचें, ताचे खातीर हांव प्रयत्न करीत आसा. आनी मडगांवचो सर्वांगीण विकास जावचो. हांव म्हणटा आमी म्हणटा की रस्त्यात बांदले टांक्यो बांदल्यो उदकाच्यो म्हणून जाता. मडगांवच्या प्रत्येक नागरिकाचो विकास जावचो, प्रत्येक घरांत सुख शांती लाभची, तसो म्हजो प्रयत्न आसा. ताचे खातीर जें कितें जाय तें करपा खातीर हांव सदांच तयार आसतलो. लोकांनी म्हाका भरपूर सहकार्य दिलें. हांव मडगांवकरांचो सामको धन्यवाद करता, कित्याक मडगांवकरांनी सदांच म्हाका सहकार्य दिलां. आनी मडगांवकरांक खबर आसा की केन्नाय कितें प्रसंग आयलो जाल्यार एक घर आनी एक टॅलिफोन नंबर तांकां सकाळ चालू मेळटलो, तो म्हणजे दिगंबर कामती. त्या घरांत ते हक्कान येवपाक शकता. ओके थँक्यू वेरी मच सर, देव बरें करूं तुम्ही उलयले आमच्या कडेन. बरें थँक्यू.